आयज सकाळी उठली आणि आमकां दिसलें चला आयज आमी आमाड्याचें सांसव करुया. आमाडी म्हटल्यार घोटां. अशें म्हणत आमी सगळीं जाणां वाटेन चलत रावलीं. आमच्या वांगडा आमचे दोगी जाण पिटकुलेय बी येयले. असो निसर्गरम्य पळयता पळयता आमी वाट चलोंक लागलीं. हांगासर आमचे पिटकुले पळयात कशे चलतात ते. फास फास राव रे म्हणत आमी तांकां सांगलें. फुडें वचून पळयत जाल्यार आमकां थोडीं घोटां मेळ्ळीं. अशीं पळयत पळयत आमी फुडें गेलीं. ही पळय सुंदर अशी सावकाश मात काडप आं. हळू वता वता निसर्गरम्य पळयता पळयता पणस दिसले. मागीर आमकां थंय थोडी कोकमूय मेळ्ळी. फुडें हांगासर काकान एक बरें ल्हानशें तळी करून कमळां उगयता. शांत वातावरणान मंद वाऱ्याचेर आमी घोटां एकठांय केलीं. घरा कडेन परत वाट चलत आयलीं. परत आमी घरा कडेन येयलीं आनी सांसवाची रेसिपी जाली आनी आमी ती मस्त मजेन खाल्ली. थँक्यू. परत मेळुया. बाय बाय.